सगळ्यात पहिली परत एकदा स्टेटहूड डेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. 40वो स्टेटहूड डे हो म्हाज्या खातीर खास आसा, कारण स्टेटहूड डेचो कार्यक्रम हो म्हज्याच कार्यकाळाक राज्यांत करपाक आमी सुरवात केली. हाज्या पयलीं हेज्या व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात स्टेटहूड डेचे कार्यक्रम सरकार केन्नाच करिनाशिल्ले. हांवें एकाच खातीर म्हणटा, कारण गोंय घटक राज्य जालें ही आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल आशिल्ली. प्रत्येक गोंयकारा खातीर ही खूब व्हडा अभिमानाची गजाल, कारण गोंय राज्याक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. आनी घटक राज्य म्हटल्यार 25वें घटक राज्य तेन्ना जाल्लें आनी 27च्या उपरांत गेली 40 वर्सां स्वातंत्र्यात जे मुख्यमंत्री जाल्या तांच्यांनी ह्या राज्या खातीर विविध कामां केल्या. आयचो दीस आनिकूय खाशेलो, कारण मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी खास करून पेन डावन करून स्पेशली लेटर म्हज्या खातीर बरयलें. हें म्हाज्या खातीर खूब खाशेलें आसा. हें लेटर आमी जशें म्हणटा नॉट इंग्लीश आनी हिंदींतल्यानूच न्हय, तर तेंच्यांनी तें कोंकणींतल्यानूय बरयलें. ह्या लेटरांतल्यान कोंकणींतल्यान बरोवन आनीक गोंयकारांच्या काळजाक हात घातलो म्हणपाक कांय हरकत ना. समेस्त गोंयकारांक तेंच्यांनी घटक राज्याच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिल्या आनी घटक राज्याच्या निमित्तान तांच्यांनी गोंयकारांचो परत एकदां उगडास केला. तांच्यांनी आपली प्रत्येक विजीट गोंयांत जे आयले फाटले फावटी तेजो याद केला. आमी जाका म्हणटा की गोवा लिबरेशन डेच्या निमित्तान जे आयिल्ले तेन्ना आझाद मैदानाचेर भारतीयेसाक तांच्यांनी आदरांजली दिवपाकूय बी ते स्पेशली थंयसर उपस्थित रावले. गोंय ही मरायन स्टेट असल्या कारणान तांच्यांनी मिरामार बिचा वयल्यान म्हणजे आमी नेवी आनी बोट आनी एअरक्राफ्ट हांच्या मदीं विविध जो नेवीत गोंयांतलो जो शो करून दाखयल्लो तोय बी गोंयकारांनी आनी तांच्यांनी बी तो मुद्दामूच पळयल्लो. तेंच्यांनी आपली प्रत्येक हांगासरली विजीट की तेंच्यांनी पर्तगाळ मठ हांगासर प्रभू रामचंद्राची मुर्तीच्या अनावरणा खातीर ते आयले आनी तेज्या आयल्या उपरांत आनिकूय बी हायप वाडली आनी गोंयची स्पिरिच्युअलिटीच्या बाबतींत जगाक कळ्ळें. ही आमच्या खातीर खूब म्हत्वाची गजाल आसा. तेंच्यांनी जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी प्रत्येक गोंयांतलो म्हणजे प्रोग्राम हो कशा पद्दतीन आमी तेंच्यांनी दिल्लें विजन आत्मनिर्भर भारत हें स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मिशनाचो तेंच्यांनी ह्या पत्रांतल्यान मुद्दामून उल्लेख केला. म्हणजेच हांवें जे 5 वर्सां पयलीं स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन जें सुरू केल्लें तें सगळ्या लोकां पर्यंत पावलें. टायम टू टायम तेंच्यांनी चीफ मिनिस्टर कॉन्फरन्स किंवा वेगवेगळ्या पब्लीक सभेंतल्यानूय बी स्वयंपूर्ण गोंयचो उल्लेख केला. स्वयंपूर्ण मित्र, स्वयंपूर्ण पंचायत आनी स्वयंपूर्ण आमचे नोडल ऑफिसर्स हांचेय फेलिसिटेशन्स तेंच्यांनी स्वताच्या हस्ते केला. वर्च्युअली उलयता आसतना म्हणजे म्हाका दिसता की पयलेच प्रधानमंत्री आसतले जे वर्च्युअली पुराय गोंयांतल्या सगळ्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तांच्यांनी गोंयकारांक एड्रेस केलें आनी त्या निमित्तान समेस्त गोंयकारां कडेन तेंच्यांनी डायरेक्टली इंटरॅक्शन केलें की स्वयंपूर्ण कार्यक्रम हो कसो चल्ला. अशें पयलेच प्रधानमंत्री आसतले जे मन की बातांतल्यान देशभरांतल्या लोकांक उलयता, बट स्वता वेळ काडून एक वरभर गोंयकारां कडेन स्वयंपूर्ण गोंयांतल्यान उलोवप आनी तेजे इनिशिएटिव्सूय बी तेंच्यांनी ह्या पत्रांतल्यान मुद्दामून मेन्शन केलें की कितल्या बऱ्या पद्दतीचें स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कामांतल्यान आमी फुडें व्हेलां. मन की बात हो तसो पळोवंक वचत जाल्यार गेली कंटिन्युअसली 12 वर्सां सातत्यान ते लोकां कडेन उलयता. गोंयांतल्यो वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्स ह्यो मन की बातांतल्यान तांच्यांनी मेन्शन केल्याच, बट खासा करून इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल ह्या कार्यक्रमाचो उल्लेख तेंच्यांनी आपल्या मन की बातांतल्यान केलो, जेणे करून मन की बात हो इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमकां व्हरपा खातीर आमकां आनिकूय बी तांच्या कडल्यान मोग वेळ आमी तो कार्यक्रम फुडें व्हेलो. NDA सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी जिखिल्ली वेगवेगळे इलेक्शन्स, कारण जेणे करून आमी म्हणटा की हय NDA सरकाराची धोरण आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावयता, मागीर ती जिल्ला पंचायत लेवला पर्यंत आमी पावोवपाक शकले. हाज्या बद्दलूय तेंच्यांनी खूब खूब अभिनंदन लोकांचेंय केलां. गोंयांत आमी पळयता आसत जाल्यार केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसतलें, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट आसतलें, मायनींग रिवायव करपाक शकले, टुरिजम सेक्टर आनी एड्युकेशन सेक्टर ह्या सेक्टरांत खूब बरें काम केलां. ताजोय तेंच्यांनी उल्लेख ह्या मुद्दामून ह्या पत्रांतल्यान आपल्याक केला आनी गोंयकारांक शाबासकी दिल्या. तांच्यांनी आतां पर्यंत आमी पळयता की गोंयांतलो येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट पासून तो जुवारी ब्रीज पर्यंत वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा, बट ते आमकां केंद्र सरकाराच्या सहकार्यानूच पॉसिबल जालें. हे सगळें आसतना सुद्दां म्हणजे खासा करून ह्या फाटल्या फायनान्शियल इयराक मोर दॅन 10,000 crores ऑफ रुपीज
फाटल्या वर्साकूच तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक दिले तेजोय उल्लेख तांच्यांनी ह्या पत्रांतल्यान केलो. निश्चितच आमकां खात्री आसा हाज्याय फुडें खूब मोठी मदत ही आमकां मेळटली. आमी 11 years ऑफ द मोदीजी सरकार ती सेलिब्रेट करता आसतना हाव वी हॅव रेप्लिकेटेड ईच एंड एवरी स्कीम फॉर द गोंयकार ही आमी दाखोवन दिली. मागीर ती स्टार्टअप इंडिया आसतली, स्टँडअप इंडिया आसतली, अंत्योदयातल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी, प्रधानमंत्री आवास योजना आसतली, सगळ्या लोकां पर्यंत कश्यो पावल्यो ताजोय उल्लेख तेच्यांनी ह्या कार्यक्रमांतल्यान केलो. मोदी सरकारांतल्यो ईच एंड एवरी इनिशिएटिव्ज आमी फुडें व्हरता आसतना 100% साक्षरता करपी उल्हास स्किमीच्या अंतर्गत आमी पयले राज्य ठरले हाजोय तेंच्यांनी ह्या पत्रांतल्यान उल्लेख केला. तांच्यांनी जे विकसीत भारत 2047 हे विजन लोकांच्या मुखार दवरलां तें फुडें व्हरपा खातीर आमी विकसीत गोवा हें फुडें व्हरपाक वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आमी फुडें व्हरपाचें थारायलां. तितूंत सस्टेनेबल इनोव्हेशन लेड ग्रोथ, क्लीन एनर्जी, मरीन इकॉनॉमी, कल्चरल प्रिजर्वेशन्स एंड क्वॉलिटी ऑफ लायफ हाजेर तेंच्यांनी आमी भर दिला. हाज्या खातीरय बी तेंच्यांनी तोखणाय केल्या. सातत्यात आमी म्हणटा की गोंय जें आसा हाज्या कडेन इको टुरिजम प्रमोट करपा खातीर आनी वेलनेस टुरिजम प्रमोट करपा खातीर स्टार्टअप इकोसिस्टम, स्कील डेव्हलपमेंट आनी ग्रीन इन्फ्रास्ट्रक्चर अशा पद्दतीच्यो इनिशिएटिव्ज घेतल्या बद्दलूय बी तांच्यांनी गोंय सरकाराचो एक खासा उल्लेख केला. आनी निश्चितच गोंय बारीक राज्य आसतना सुद्दां अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्ज आमी घेतल्या. आनी ही सगळी ओवरऑल डेव्हलपमेंट करता आसतना गोंयचे कल्चर, टुरिजम आनी हेरिटेज ही आमी प्रिजर्व करपाचें काम हें सातत्यात केलां. तेंच्यांनी 37th नॅशनल गेम्स हाजी बरी इनिशिएटिव्ज घेवन गोंयांत खूब बऱ्या पद्दतीन आमी पुराय केल्ली. हाजो उल्लेख करप हें खरोखरूच सांगता म्हणजे खूब आमी नॅशनल गेम्स सक्सेसफुली त्या वेळार कंप्लीट केल्ली हें म्हाकाय खबर आहा. तांच्यांनी जो म्हजेर आनी म्हज्या पुराय कॅबिनेट कलिग्स हांचेर एक कॉन्फिडन्स दाखयला की गोंयच्या विकासांत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात केंद्र सरकाराच्या बरोबर जी इनिशिएटिव्ज घेतली आनी गोंयच्या लोकांचो तेंचेर आसलेलो प्रेम, मोग, कारण ते जेन्ना जेन्ना गोंयांत आयल्या तेन्ना अफाट प्रेम गोंयच्या जनतेक माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां दिला. आयजूय बी त्याच पद्दतीन मोग आमी करता आनी म्हणूनच तर तांच्यांनी परत एकदां म्हणजे स्टेटहूड डेची परबी सगळ्या जाणांक भेटयल्या आनी विशेष करून ती कोंकणींतल्यान भेटयल्या बद्दल आनीकूय बी गोंयकारांक ती भावल्या. आनी खरोखरच हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तांच्यांनी स्टेटहूड डेच्या परबीच्या निमित्तान बरयल्लें पत्र हें खरोखर सांगता म्हाका मनाक लावन गेलें. पत्रां वेगवेगळीं येता पण कायमचें पत्र स्मरणांत उरपी पत्र अशी थोडीच आसता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें हें पत्र म्हणजे म्हाज्या बर्थडेक ग्रिटींग धाडटा ताज्या पेक्षा सुद्दां म्हाका खूब व्हड आसा, कारण हें राज्याच्या विकासा खातीर बरयल्लें पत्र आसा. तें म्हज्या स्मरणार्थ उरतलें. खरोखरूच सांगता म्हणजे तांच्या ब्लेसिंगाच्या सकयल गोंयांतल्या काम करता आसतना म्हाका एक खूब खोस भोगता की हय, गोंय राज्य त्याच विकासाच्या पावंड्याचेर आमी वेगवेगळ्या सॅक्टरांत मागीर तो एड्युकेशन आसतलो, हेल्थ आसतलो, टुरिजम आसतलो, मायनींग आसतलें, स्कील डेव्हलपमेंट आसतलें, IT सॅक्टर्स आसतले, ह्या सगळ्या सॅक्टरांत आमी गोंय एक नंबरचें राज्य करपाक, देशांतलें एक नंबरचें राज्य करपा खातीर आमी घेतलेली इनिशिएटिव्ज लोकांच्या आशिर्वादांत, सहकार्यात आनी मोदीजींच्या लिडरशिपीच्या सकयल हें आमकां पॉसिबल आसा. आयच्या स्टेटहूड डेच्या निमित्तान सगळ्यांक कळयता आसतलें म्हाका खूब बरें दिसता. देव बरें.